प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आवेस्वोर 14 वळ 1 ते 100. मागीर अशें जालें, एका सोनवारा दिसा फारिसेवाच्या कोण एकल्या मुखेल्यागेर जेजू जेवणाक गेल्लो तेन्ना ते ताका तेलून पळयताले. उदक आंगांत भरून सुजलेलो एक मनीस ताच्या मुऱ्यांत आसलो. धर्मशास्त्र्यान आनी फारिसेवा लागीं उलोवन जेजून म्हणलें, सोनवारा दिसा पिडेवंताक बरी करूं येता की ना? पूण ते ओगेच रावले. तेन्ना ताणें तांकां धरून बरो केलो आनी धाडलो. आनी ताचे लागीं उलोवन जेजून म्हणलें, तुमच्या कोणाचोय पूत वो पाडो बांयत पडलो जाल्यार सोनवार म्हूण रोखडोच ताका काडिनासतना तो रावत मूं? ह्या उतराक जबाब दिवंक तांच्यान नजो जालें. देवाचें उतर हें देवाचो व्हड उपकार.